माझे नाव सुनील सावळाराम नाईक। हांव हे नरकासुराचे मुखवटे गेली 17-18 वर्सां जाली। अशे वर्सान वर्स हे निरनिराळे आकाराचे कलर बी अशे करता आनी सबन अशे आमच्या एक पेडणे तालुक्याक अशे सप्लाय करता। हांगासून येवन लोक येवन सगळे अशे व्हरतात, हांगासून घरा कडसून येवन व्हरतात। अशे खूब आमचे आगोरड्या, पार्शा, मोरजे, मांद्रे मागणी आसा आनी हांव तांकां जायती अशे बारीक मोठी सायज करून दिता। अशी आसा ती। कितले वर्सां जाले तुका हें करता? जवळ जवळ म्हाका आतां एक 18 वर्सां जाली, 18-19 वर्सां जाली ही हांव मुखवटे करून सप्लाय करता अशे। आनी लोकांक जाय ती सायज म्हणजे 1 फूट, 2 फूट, 2.5 फूट, 3 फूट पर्यंत करता हांव अशी 3-3.5 फूट। सादारण हांव एक 20 नग करता। टोटल आतां 20-22 हे आतांचे सद्या येता, पण ऑर्डर आसता ही म्हाका एक 30-40ची ऑर्डर आसता टोटल अशे। पण ते सायजे प्रमाणे रेट आसता। ही आतां सायज आसा ते सायजीचे जवळ जवळ 500 रुपया हेची रेट आसा। हे 1 फुटाचे आसा आनी दुसरे आसता ते आणखी 2 फुटाचे आसता, 3.5 फुटाचे आसता, 3 फुटाचे आसता। त्या प्रमाणे सायजी प्रमाणे रेट आसता तेंचो। हे आतां म्हाज्या हातीन आसा ते 500 रुपया हेचो रेट आसा। ते व्हडले दिसता ते आसा 1000 आसा, तेचे कालोखार दुसरे आहा ते 1,500 पर्यंत आसा। आनी जवळ जवळ कितें हे आतां सगळे कलर आसा ते जाय त्या प्रमाणे हांव तांकां कलर कशे कशे आसा ते कलर करून दिता। प्लस एक कस्टमर असो आसता की तांकां प्लेन जाय पडटा बेश्टे, म्हणजे तेंचो स्वताचो नरकासूर केल्लो आसा ते प्लेन करून घेतात। ते बी जाय जाल्यार हांव पयलीं ऑर्डर घेता आनी त्या प्रमाणे तांकां जाय ती सायज अशी करून दिता। तशेंच हे आतां ही सायज आसा मुखवट्याची सायज आसा ती जवळ जवळ 3 फुटाची सायज आसा। ह्या फुटाचे हांव कमीत कमी ते 1000 रुपया रेट आसा। हे आतां जो हातीन म्हाज्या मुखवटो आसा तेचे 1000 रुपया घेता। त्या प्रमाणे परत हांव गणपती बी सुद्दां करता, हांगासरच करता गणपती। आनी एक वाड्यांतली मागणी आसता वाड्यांतल्या लोकांची, तांकां हांव एक कमीतले एक 40-50 गणपतीचो नग अशे करता हांव। त्या प्रमाणे गांवांतले खेड्यान जो रेट आसता तो हांव रेट तेंचे कडसून घेता। आनी तशें म्हाजें मेन म्हणजे एक हांव इव्हेंट्सचो हे करता, बिजनेस म्हाजो इव्हेंट्सचो। सगळे लग्नाचें डेकोरेशन आनी बर्थडे पार्टी डेकोरेशन, बारसाचें डेकोरेशन, हे सगळे हेचे पेंडलचं डेकोरेशन। त्याच प्रमाणे म्हाजी पयली हे म्हणजे एक हांव नाटकाचो नेपथ्य, वेशभूषा आनी मेन म्हणजे रंगभूषा। आमच्या पेडणे तालुक्यांतली प्रत्येक स्कुलान हांव स्टेज दिता आनी स्टेजी बरोबर मेकअप करता। त्याच प्रमाणे प्रत्येक गांवांत, पेडणे तालुक्यांतल्या प्रत्येक गांवांत हांव नेपथ्य करता। त्या शिगम्याची नाटकां आसता त्या नाटकाक स्टेज दिता आनी त्या नाटकान सुद्दां रंगभूषा करता। आनी सगळीं तशेंच हे आमच्या हितून ऑर्डरी आसता म्हाका आतां तुळशीच्या लग्नाचे, ते सगळे तुळशीचे पेंटींग करता हांव सगळे। आनी त्या प्रमाणे ते जशी तुळस आसता तशें त्या प्रमाणे तांकां ते सगळे पेंटींग करून दिता तुळशी बिळशी ते।